घाल्ल्या पद्दती प्रमाणे आमचे कर्नाटकाचे आंबेडकर कृती महामाचे सासाई वाडोवपा खातीर सगळे आमचे कुळावी महाजन सगळे एकत्र राहून एक आपल्या ह्या पद्दती प्रमाणे मकरोत्सव सगळ्या देवळांत बी आसा आमच्या देवळांत जाय अशा पद्दतीन आमी सगळे मकरोत्सव सगळे कुळावी लोकांनी मुखार आतां मगर करून हाडून आतां 17-18 वर्सां जाल्ली आसा. बरोबराडीन सगळे देवस्थानचे सगळे महाजन कुळावी ग्रामस्थ लोक सगळे येवन आनंदाने तेजे वाक्य सासाई मेळून घेता देवाचे आनी असोच फुडें वर्सान वाडोवपाचें चालू आसा. हे देवस्थानचें नांव बरोबर आसा आनी त्या पद्दतीन लोकांक एक आनंद एक देवस्थान आसा आपले धर्माचे आनी त्याच प्रमाणे आपल्या सगळ्या भक्ती भावनेचे आनंद मेळून आनी असो फुडें सुद्दां फुडाकार सगळे भुरग्या बाळाक सुद्दां तेजे फक्त आनंद मेळटले तांकां बी आपले धर्मा संबंद एकदम भक्ती भाव वाडटले अशें म्हणून आमी मागतात. त्या लोकांनी उत्तम हे देवाचे असोच सगळ्या देवळांत सुद्दां चालू करून प्रत्येकानी हे लोकांचे आपल्या धर्माचे भुरगे बाळाक सुद्दां फुडें चलोवपाचें मागतात. हरि ओम श्री रामकृष्ण हरी. श्री शांतादुर्गा चामुंडेश्वरी कुडतरी महामाया गुडो आवेडे हें देवूळ अत्यंत प्राचीन अशें आसा. ह्या देवळाचो इतिहास पूण मोठो आसा. हें देवूळ पयलीं इतलेंशें ल्हान आशिल्लें पूण उत्तरोत्तर त्याची वृद्धी जायत गेली आनी येद व्हड मोठो आवाको आनी हो परिसर अतिशय रम्य असो निसर्गरम्य परिसर आसा. बाजूक न्हंय व्हांवता, सायडीन सगळे बिल्डींग आसा आनी वनराई आसा. तेन्ना हो जो मकरोत्सव जो आसा तो 2004 सुरवात जाल्ली. अत्यंत खुबशीं वर्सांची एक प्राचीन परंपरा आसा आनी हांगची कुळावी बी भावीक जे आसा सगळे जगभर पसरल्यात आनी आतां मकरोत्सवाक मुद्दम ते येतात. हो मकरोत्सव जो आसा तो कालच्यान घटस्थापने पासून सुरवात जाली. आयचे दुसरे दीस 9 दीस पर्यंत जाता आनी 10वे दिसा दसरो 12 तारखेक दसरो जातलो. ते दसऱ्याक पूर्ण कौल आनी प्रसाद दितात आनी तेज नंतर मग पुनः एक प्रसाद आनी कौल आसता. भावीक कुळावी जे आसात ते अत्यंत भक्तिभावान हांगा येतात. देवीचो कौल घेतात आनी वर्सभर त्या कौलाचो तांकां राखण आसता. हें प्राचीन मंदीर जें आशिल्लें तें आतां सगळे हेजे जाल्यार सायडीक सगळ्याक बाजूक इमारती जाल्यात आनी भाविकांक रावपाची अत्यंत बरी सोय आसा. तशेंच कॅन्टीन आसा. जवळ जवळ वर्साचे 6 म्हयने सुमार हांगा कितें तरी उत्सव चलत आसतात आनी अन्न संतर्पण दनपारचें आनी रातचें जाता. प्रत्येक म्हयन्याचे आयतार अमास आनी पुनव हे दिसा हांगा अन्न संतर्पण आसता दोनूय वेळचे. आनी पूर्ण श्रावण म्हयनोभर सुद्दां श्रावणाची जे तिथी आसा पौर्णिमा अमावस्या आयतार जे आसतात थंय हांगा उत्सव चलता. तशेंच मार्गशीर्शांतले म्हयन्यांतले आनी आतां दसऱ्या खातीर हे 10 दीस सतत लोकांची चालूच आसता. भावीक मोठ्या संख्येन हांगा येतात. मकराक तुमी पळयतले लेट जाता म्हणल्यार सादारण 1,500-2,000 हजार सुमार लोकांचो हांगा परिसर आसता आनी सगळे अत्यंत भावीक अंतकरणान हांगा येतात. देवीच्या पांया कडेन आपली सेवा जी कांय ती सेवा रुजू करतात आनी अत्यंत देवाची कृपा आशिर्वाद तांकां मेळटा. हांव डॉक्टर गुरुदास नायक. हांव भावीक हांगचो. असोच कितें आसलें जाल्यार हांव मुद्दम येता आनी देवी म्हजे कडल्यान सेवा करून घेता. हें मोठें विलक्षण. हेज्यानी मोठी अशीच सेवा करून तेणी घेवची आनी उत्तरोत्तर ह्या देवळाची परंपरा सगळे जगार जावची ही श्रीची चरणा कडेन आमी प्रार्थना करतात. आनी सगळे लोकांक जे कोण हांगा येता भावीक तांकां सगळ्यांक सूख शांती समाधान दीर्घायुष्य दीर्घारोग्य लाभूं. त्यांचो वेव्हार वेवसाय नोकरी धंदो जे कितें आसा तातूंत तांकां वृद्धी जावं आनी सगळे घरांक रामराज्य जावं अशी हांव देवी चरणा कडेन प्रार्थना करतां. रामकृष्ण.